पयलींच हांवें प्रेस कॉन्फरन्स घेता आसतना एक उल्लेख केल्लो की आमचे सगळे म्हणजे आयज म्हणजे पयलीं जे कार्यक्रम जाय कला अकादमी भितर ते काही आतां काही वर्सां काही कमी जाल्ले आसा काही बंद पडले आसात. ते एका फाटोफाट एक आमी परत सगळी सुरवात करतले अशें म्हण त्या दीस म्हणिल्लें. सुरश्री केसरबाई संगीत समारोह हो गेली 3 वर्सां जाल्लो नासलो. तो ह्या वर्सा साकून आमी तेजी सुरवात परत करतात. हो संगीत समारोह आसा एक बरो नामवंत असो आनी ताच्या उपरांत जे बाकीचे अनेक समारोह जे ल्हान मोठे आसात ते तेंचो आदर्श म्हळ्यार ताका दोळ्या फुडें दवरून हे केल्ले अशें. हो एक बऱ्यांतलो बरो म्हळ्यार तातूंत भितर अनेक जे आमचे भारतांतले आसतले भारताचे भायली सुद्दां आर्टिस्ट थंय येवन परफॉर्म करून हेजे पयलीं गेल्ले आसा आनी प्रत्येकाक थंय एक आपूण सुरश्री केसरबाई हांगा हेतूंक आपूण परफॉर्म केलें अशे पद्दतीन जे उच्च लेवलाचो उच्च पांवड्यावयलो अशे पद्दतीन हो सुरश्री केसरबाई पुरस्कार हो आमी परत ह्या वर्सा चालू करतात. 2 दीस म्हळ्यार 28 तारखेक आनी 1 तारखेक म्हणजे 28 ह्या म्हयन्याच्या आनी 1 मार्च म्हळ्यार 2 दीस हो कार्यक्रम आसतलो. गोंयचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत यांच्या हस्ते जातले आनी तेजे उपरांत एक सांजची मायत्यान कार्यक्रम आनी तेजे उपरांत फूल डे दुसरे दिसा परत 1 तारखेक कार्यक्रम असो 2 दीस हो कार्यक्रम जातलो. कसलेच कला अकादमीचे कार्यक्रम जे जाय ते बंद पडचे न्हू आनी बंद पडलेले आहा जाल्यार ताका परत एक कडेन चालना दिवन एका फाटोफाट सगळे चालू जावचे हे आमचे उद्देश आसा. सो आनी एक म्हाका सांगन दिसता त्या दिसाक ब्लॅक बॉक्सार आमी सकाळ फुडें आमचो कला अकादमीचो फावंडेशन डे मनयतात आनी हो पयलींच फावटी आमी केला की 1970 ही कला अकादमीची स्थापना जाल्ली आसा आनी तेजे उपरांत म्हाका दिसता लगभग 46 वर्सां जालीं म्हणजे तेजे तेन्ना ते आतां आमी फावंडेशन डे म्हणून आमी करपाचें हें केल्लें आसा. आनी ते फावंडेशन डे हे ऑर्गनायज करून तातूंतल्यान सगळे जे आमचे जे एक्टिविटी चलतात जे इंडियन म्युजिकाचे आसतले वेस्टर्न म्युजीक आसतले रेपर्टरी आसतले थिएटर आर्ट कॉलेज आसतले हे प्रत्येक आपल्या आपल्या सेक्शनांतले तो कार्यक्रम तेमी सादर करप. सकाळ फुडें आमी त्या दिसाक 9:30 वरांचेर ड्रॉइंग कॉम्पिटिशनचें आयोजन केल्लें आसा जे 2 थरांनी आसा. ते 5वी ते 8वी आनी 5वी ते 7वी आनी 8वी ते 10वी पर्यंत अशी 2 लेवलांनी भुरग्यांनी येवन हें करप जे आमची संस्कृती जी आसा ती गोंयची संस्कृती टिकोवन दवरपा खातीर अशे पद्दतीचे ड्रॉइंग कॉम्पिटिशनाचें आमी आयोजन केल्लें आसा. आनी मागीर सांजचे समारोह कार्यक्रमाक आमचे तेतूंत भितर जे आमचे काही आमचे बरे कंट्रिब्युशन केल्ले आमचे जे ऑफिसर आसतले बाकीचे आर्टिस्ट आसतले जेणे करून कला अकादमी भितर त्यांचो बरो योगदान आसा त्यांचो भोवमान जातलो. म्हणजे अशे पद्दतीन आयज आमी फावंडेशन डे मनोवपाचें हें केल्लें आसा. म्हणजे अशे पद्दतीन आमी एक दोनूय कार्यक्रमाची सुरवात आयज आमी करीत आसात. The voice for Goy.